परवरी वाठारांत एक धगदायक घटना मुखार आयल्या. सुकूर 20 पॉयंट वाठारांत आनंद पाटील या तरणाट्याचेर एका पंगडानं जीवघेणो हल्लो केल्याची घटना घडलीय. या धगदायक प्रकरणा उपरांत आनंद हाची आवय शशिकला पाटील हांणी आपल्या पुताक न्याय मेळचो आनी संबंधितांचेर खर कारवाई जावची अशी घट मागणी केली आसा. जायते फावट पुलिसांकडे सांगलेले त्या स्पॉटाचेर पेट्रोलिंग दवरा. थंयसर जायते भुरगे येवन खूब त्रास करताले. थंयसर सोरो पियेताले, ड्रग्स पियेताले. सो आमी जायते फावट पुलिसांकडे हे रिक्वेस्ट रेजिडेंट थ्रू आनी आमच्या पंचायत थ्रू धाडलेली आमी. सो योगा एक असो एक दीस येयलो 18 तारखेचेर सांजचे 8 वरांचेर. थंयसर एक ब्रुटल सारको अटॅक जाल्लो. जो चेडो जो आसा आनंद पाटील हेचेर 4 जाणांनी सारको ब्रुटल अटॅक केल्लो आसा. आनी त्या अटॅकान इतलो जो आनंद पाटील इंजर्ड जाल्लो आसा तेच्या इंटरनल तो आतां 18 तारखेर तो इन्सिडंट जाल्या उपरांत ताका जीएमसीन हाडलो. जीएमसीन हाडल्या उपरांत आयज 27 तारीख कमीत ते 9 दीस जाले. आयज कंटिन्यूस तो ICUन डॉक्टराच्या अंडर ऑब्जर्वेशनान आहा. आनी डॉक्टरांनी आमकां सांगलेल्या प्रमाणे ताका इंटरनल भरपूर ब्लिडींग जाल्लें आसा. जेन्ना हो इन्सिडंट जालो 18 तारखेचेर तेच्या उपरांत रिसर पुलीस स्टेशन परवरी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट मेन्शन केल्ली. तेच्या उपरांत पुलिसांनी एकदम प्राउंड एक्शन घेतली आनी जे 4 एक्यूज जाल्ले तितून 3 जाणांक अरेस्ट केले. सो चवथो मनीस पुलिसांक अजून 9 दीस जाले गावना. तो कित्याक गावना तेचेर आमी पुलिसां कडेन जे परवरीचे आमचे PI जे आसा आनी आमचे VSP जे आसा SP आहा तेंच्या कडेन आमी अपील करता. जो चवथो मनीस तो गावंक ना ताका इमिजिएट खंयसून जाता दिसून ताका उखलून हाडचो. कित्याक आयज 9 दीस जाल्ले आहा. हेचो चेडो सारको बॅड कंडिशनान ICUन एडमीट आसा. आनी जो चवथो जेणी ताका मारलेलो तो आमचो खबर आहा म्हाका कित्याक तो आमचो सुकूरचो तो आजून भायर भोंवता. ह्या लिपला पुलिसांक ही व्हडली गजाल न्हू ताका काडून हाडपाक. कित्याक आमचे परवडचे पुलीस एकदम प्राउंड एक्शन घेता आनी बरे पुलीस आमचे आसा. इमिजिएट सोदता. मात आज पर्यंत ताका 8 दीस या 9 दीस कित्याक लागता ताका सोदपाक तें कळना. सो ताका लागून हांव अपील करता आमच्या परवरच्या PI कडेन, DYSP कडेन, SP कडेन, तशेंच आमचे जे माननीय गोंय राज्याचे मंत्री आनी परवरचे आमदार रोहन अशोक खंवटे यांच्या कडेन हेंच्यांनी जातीन हेचेर लक्ष घेवचें. तशेंच आमचे गोंय राज्याचे जे होम मिनिस्टर जे आसा चीफ मिनिस्टर हिंकाय सांगता. कित्याक परवरी अशी आमची सिटी आसा. सिटी म्हणपाक जाता कित्याक आतां ती डेव्हलप जाल्ली आसा. तितून अशी गुंडागर्दी जी आहा ही चलोंक जायना हांगा आनी चलच्या पयलींच मुळांतल्यान सोंपोवंक जाय. ही हांव अपील करता CMA कडेन, आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन. जो मनीस जो चवथो मनीस गावना ताका जमीन सुद्दां लिपला तुमी ताणे ताकद आहा त्या काडपाची. सो हांव मागता त्या भुरग्याक न्याय गावंक जाय जाल्यार विदीन 12 वरां पर्यंत तुमी ताका अरेस्ट करचो. हे तुमच्या कडेन हांव प्रेस मिडियांतल्यान अपील करूंक सोदता. आनी आतां मागता तेची आईक तेजें दूख जाला आनी ताका जे सोंसता ती 8 दीस जाली कंटिन्यूस घरान तिच्या कोणूच ना. ती आनी तेजो चेडो आयज 8 दीस जाली ती ICUच्या भायर उबी आसता. ती चेड्याक पळोवपाक मात तिका कांयच ताका आशा कशी दिसना. ती सारकी आमी येयले आमी येता आमी रेजिडेंट जे सगळे आसा आमी तिका लागून येता. ती उलो मारता, फोन मारता, आमी इमिजिएटली ताका लागून येता. मात ती दीस रात 24 वरां तिका लागून हांगा आसता. ताका लागून हांव मागता चीफ मिनिस्टराक खरेंच तेंच्यांनी हे बायलेक फोन मातशी तुमचे घरातल्या फॅमिली मेंबराक समजोवन त्या मनशाक खंयसर आसा थंयसून सोदून काडपाचो ही रिक्वेस्ट करता. आनी हांव तिका मागता तुजें कितें मनांतलें आहा जाल्यार प्रेसा मुडेन माग. ते प्रेस जो आसा जर कोणूच आयकना जाल्यार प्रेसांतल्यान आमकां एक सारको पॉवरफुल न्याय गावूंक शकता. ताका लागून तुजे विचार कितें आहा ते प्रेसा म्हणल्यार मांड. चेड्याक म्हाज्या खबर आसा तिणें खूब त्रास केल्ले. असो मारपाचो न्हय ताका. इतकेंच मागता तुमचे कडेन. इतको मारला ताका लोळोवन मारला सारको. रक्तान तेजें बानयेन भरलेलें सारकें. चेड्डेचे वाजरे केल्ले तेजे आनी तो सारको कंडिशन ह्या फुटलेल्या रक्ता वत्ताली तेजी सारकी फुटोन. ताका कांय नासलें, शुद्ध नासलें. हांवें तेन्ना ताका हॉस्पिटलाची गाडी आपोवन हाडलो हांगासर हाडलो. केन्ना जालें आतां? 18 तारखेक. कित्याक मारलो ताका? म्हाका कांयच हांव घरा कडेन तेंचें कितें जाल्लें न्हय तेंच म्हाका कळोवंक जाय न्हय. कित्या खातीर ताका इतको मारलो तो, कारण कितें? कित्याक जाणा तूं आमी सगळे थंयसर तो इन्सिडंट जालो. See, this person who has done this, the mastermind, he is a history cheater.
if you search on the internet, you will find at least 3 to 4 previous incidents where his name has come up in FIRs. I think he is responsible for at least one accident where a person has lost his life. And ह्या मनशान पयलीं स्कॅमूय केल्ले आसा, पयशांचे स्कॅम केल्ले आसा. सो being a history cheater, I think he does not deserve to get any bail. I have heard that he's trying for anticipatory bail and he is currently on the run. So we are demanding strict action and no bails for people like this. They do not deserve to be in a civilized society. So please, we are asking for the toughest action possible.